like, subscribe and get notified. The NSS and CWC students of Sant Sohirobnath Ambir Government College, along with Goa Can, actively engaged with the public to raise awareness about road safety measures. Roland Martin, leader of Goa Can, emphasized the organization's commitment to making the entire Panem Taluka free from road accidents. Through collaborative efforts like these, the initiative seeks to instill responsible road behavior and reduce accidents in the community. Driving without license, underage driving, ह्या सिच्युएशनान खूप फरक येयलो आसा. म्हणजे आवय बापय इन्वॉल्व जातात, तांकां भितर उडयतात. सो हे बदल जो येयला, खुबश्या लोकांक मोटो व्हेहिकल एक्टाचे कितें फरक आहा कोणाक खबर ना. सो आयज आमी थारायलें की हो एक्शन जर करीत येता तो वर्स जे आता 24-25 नवे वर्स सुरू जातले कॉलेजीन, तेन्ना स्टार्टिंगसून आमी सिस्टमॅटीक ही जागृताय व्हरोंक शकता. आनी प्रत्येक गांवांत कितें ह्या कॉलेजींचे भुरगे खुबशे गांवच्यान येतात, बाकीचे कॉलेजी बरोबर पेडण्या तालुका सेफ जावचो, विणोडा गांव सेफ जावचो, आनी प्रत्येक कॉलेजा गेट जे कितें सायनेज आसपाक जाय, बोर्ड आसपाक जाय, ते आमी वावरून ते करून आमी घेतले. म्हणून आयज हो एक्शन आमी दवरला. एक साहिलाच्या यादीन आमी हो एक्शन करता आनी सगळे लोकांक आमी विनंती करता पेडण्या तालुक्यान ह्या मुवमेंटाक जॉयन करात. बरें आमी रोड सेफ्टी आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट पेडण्या तालुक्यान हाडचे. हालींच आमच्याच वांगडचो एकटो भुरग्याचे हांगासर जीव गेल्लो आसा, सो तेजी कांयच मिस्टेक नासली. जशें हांव आतां म्हणटा की सगळ्यांनी हेल्मेट घालपाक जाय आनी रुल्सूय पाळपाक जाय. म्हणजे आतां चडशे लोक पाळटात, पण हे आमी आनीकूय पाळपाक जाय. तेज्या खातीर खूब जाणांचो जीव वाचतलो आनी आमी सोरो पिवन जाल्यार गाडी कशीच चलोवपाक जायना. जे केल्यार आमी तेज्या खातीर आमचो गाडयेचेर कंट्रोल सुद्दां उरना. आनी जशें आमी नियम पाळटात तशेंच आमी दुसऱ्यांकूय सांगतली. थँक्यू. हांव सगळे NSS युनिटाचो सुद्दां थँक्यू म्हणटा, जशें तेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेतला आनी आमकां इतकें अवेरनस हेच्या बद्दल दिता. थँक्यू.